देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हणून तुका उडास येत जाल्यार तुजी काणीक तेंच सोडू आनी पयले वचू आनी तुज्या भावा कडेन राजयेसा उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. वै ही उतरां जेजू क्रिस्ताची जावन आसात. जेजू क्रिस्त म्हणटा भावा वयर कितेंय जर तर भावाक तुजे वयर जावंक पुरो वा तुका तुज्या भावा वयर कितेंय आसा जाल्यार थंयच तुजी काणीक सोड. कित्याक आमकां कळीत आसा भाव भयणीनो, हाबेल आनी कायन. आबेलाची काणीक देवाक मानवाली, पूण कायनाची काणीक देवाक मानवंक ना. कित्या पासत काणिकांत कितेंय म्हणे उणेपण आसलें न्हय भाव भयणीनो, बगर तांचें काळीज थंयसर देव अंतस्करण पळयता. आबेलाचें अंतस्करण भावार्थान बरयलें, देवाच्या देव बिरांतीन बरयलें आनी भावा थंय ताका मोग आसलो आनी देवा थंय ताणें विश्वासपण सांबाळून देवाक मानवता तसली काणीक हांवें भेटयची म्हणून ताच्या काळजांत अत्रेक आसलो. पूण कायनाच्या त्या काळजांत मोसोर, राग, भावाविरोध थंयसर तो पुरपुरता आनी थंय सकड कर्ण तो रागार जावन ती काणीक भेटयता. ती वेदी ताका बापाक मानवंक ना, देवाक ती मानवंक ना. पूण आबेल आनी आबेलाची काणीक देवाक मानवाली भाव भयणीनो. आज आमचें अंतस्करण देव पळयता. आज तुजी भायलीं खंयचींय कामां देवाक मानवनात जर तर तुजें काळीज सारकें ना जाल्यार देवाक मानवता तसलें काळीज खंयचें जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचें काळीज मात्र जर तर जेजू क्रिस्ताचो सॅक्रिफीस तुज्या काळजांत येता जाल्यार खंडीत तुका तुज्या भावा विरोध रावूंक जायना. कित्याक जेजू क्रिस्तान त्या क्रुसा थंय रावून त्या क्रुसार रियेकल्यांकी बोगशिलां. बापा ते कितें करतात नेणात, बापा तांकां बोगशी म्हणून रियेकल्यांकी जेजून बोगशिलां. कित्याक म्हळ्यार जेजू आयलो आम्हा सर्वांकी दुस्मान जाल्ल्या देवाचे दुस्मान जाल्ल्या आम्हा सर्वांकी त्याच्या रक्तान संधान करूंक, बापा थंय एकवटूंक, बापा थंय नितिवंत करूंक. पूण आज आमकां जर तर हो सॅक्रिफीस कळीत जाला जाल्यार ह्या सॅक्रिफिसा थंय बरवसो भावार्थ आमकां आसा जाल्यार खंडीत आमी हाबेला बरी न्ही बगर जेजू बरी बापाक मानवता तसलीं भुरगीं जाता आनी जेजू जावन आसा आमकां वर्तेक आदर्श रियेकल्यांकी बोगसूंक. कित्याक रियेकल्यांनी थंयसर जेजू क्रिस्ताक जाणा जालो रियेकलो अद्भुतांक घेतिल्लोसो जेजूक कुरसावंक पावलो. पूण जेजून कोणाय वयर विरोध उलोवंक ना, थंयसर पुरपुरूंक ना बगर थंयसर बापाक मानता तसली काणीक भेटोवंक जेजून निर्धार केल्लो. कित्याक आम्हा सर्वां पासून मरण सोंसूंक जेजू क्रिस्त आयिल्लो आनी बापाक मानवालें तें. ही बलिदान देवाक मानवाली. वय भाव भयणीनो, आज आमी देवाक मानवाचे जाल्यार आमच्या काळजांत पयलें जेजूक जागो दिवया. जेजू थंय भावार्थ दवरया आनी हर एका वशात जावन आमी पयस या. पश्चाताप बघून जेजू कुशीक फाटीं सरया आनी जेजू लागीं आमी येवन बापाच्या संबंदांत परत एकवटून बापाक मानता तसली आमी बली भेटोवया आनी ती बली जावन आसा आमकांच जेजूक समर्पण दिवचें. आज जावन हांव जियेना, जेजू तूं म्हजे थंय जिये म्हणून आमी जिवचें जावन आसा उरतें बलिदान आमकांच दिवचें. हेंच जावन आसा देवाक मानवता तसलें आराधन. आमेन.